मार रहा होगा किधर ये उधर क्या लोग टॉयलेट करता है? नाला का जो पानी ऐसा नहीं, अपना लोग पब्लिक लोग आते उधर टॉयलेट करता है वो नहीं कह रहा हूँ तो वास कैसा आएगा टॉयलेट का? नाला जब नाला में तुम्हारा गाड़ी उधर छोड़ता था नाला में, इसलिए वास आया सब लोगों को। अभी नहीं आता है वास, तो गाडी क्यों बंद किया? लगाव ना उधर। फातोड्डा स्टेडियमाच्या रस्त्या कुशीक आशिल्ल्या नाल्यांत एक टँकर सिवरेज सोडटाना थळाव्यांनी रंगे हात धरिल्ल्यान बरोच बोवाळ जालो। या घडणुके उपरांत थळाव्यांनी तिडक उक्तायल्या। गोंयांत हे कितें चल्लां? सरकार असल्या बेजबाबदार लोकांक कित्याक कंत्राट दिता? ह्या प्रस्नांक फुल स्टॉप केन्ना? थळाव्यांचो सरकाराक खोचक प्रस्न। पळयात रमेश नायक रावताचो रिपोर्ट। ते फातोड्डा आसात आनी फातोड्डा हांगा रातीं जी सिवरेज जी लीक जाताली, जी सिवरेजीची चेंबर जे आसात हे व्हरोन जे व्हांवताले, हे कॉन्ट्रॅक्टर येवन टँकरी भरले आनी व्हरोन नाल्या सोडले कडेन आसात। हांगा फक्त कॉन्ट्रॅक्ट दितात ते फक्त नाल्या सोडपाक दितात आनी हेणी आज आमची ज्यो न्हंयो ज्यो बांय आसात ह्यो सगळी ज्यो आसात ह्यो ह्या सिवरेजीन सगळे पिड्ड्यार करून उडयले कडेन आसा। हांगा खंयच्या ऑथॉरिटीचे हेंचेर लक्ष म्हणटा तेन्ना आनी हे लक्ष नासले कारणान हे अशें जाता आनी हे चड करून हे रातचे हे टँकर हाडटात आनी सिवरेजी चेंबरां जी सिवेज भरले कडेन आसा हे तितून भरता आनी व्हरोन नाल्यार सोडटात आनी विचारल्यार आमी खंय सोडपाचें काय म्हणून विचारतात। आमी सरकारा कडेन मागतात जेन्ना तुमी कॉन्ट्रॅक्ट दितात त्या टायमार तेजे विल्हेवाट खंय लावपाची ती ही करपाची। आमी येदोळ सिवरेजी प्लांट घातले कडेन आसा तो कित्याक फायदो? तो चालू आसा काय बंद आसा तोय पळोवचें पडटलें। तुमी सिवरेजी कनेक्शन दितात पूण ही सिवरेजी कनेक्शन तितून पावता काय ना, ती सगळी पळय नाल्लां आनी ह्या गटारांक वयतात। म्हणूनच राती जे स्थानीक लोकांनी हे हाडायले आनी तांकां काम बंद करपा लायले। तुमी भरून ते खंय जे सायंटिफिकली खंय उडोवपा जाय थंय तुमी उडयात आनीक आमकां रिलीफ दिया म्हणून। थंय लोकांक इतली घाण येता, इतलो वास येता की सांगपाचें न्हू, लोकांच्या रावपा जायना आनी हो वास येता म्हणून लोक एकट्यान जाले आनी तेणी तेंची काम बंद केली। म्हणून तेणी म्हाकले कडेन आसा की बेगीच्या बेगीन सरकारान हेजे उपाय काडचो आनी ही जे सिवरेज जे भरले कडेन आसा हेजेर खंय तरी उपाय काडून ते जाग्यार उडोवचे म्हणून मागला। वो आमचो फातोड्डाचो नेहरू स्टेडियम, हिंगा लोक सगळे हेल्था लागून जॉगिंगा येतात। हय, सो हिंगा सगळे लोक आपले हेल्था लागून वॉका येतात आनी हिंगा हें काम चालू आहा रोडाचें, कितें सिवरेज काडटात व्हडलो टँकर हाडून व्हडले आनी हे टँकरांनी ते सिवरेज सगळी काडल्या टँकरांनी भरल्या आनी व्हरोन हिंगा नाल्लांत सोडला आनी लोक सगळो वास येता म्हूण हिंगासून पोतोन वचोंक लागले। त्या टॉयलेटाचो वास येता म्हूण लोक हिंगा एक्चुली फूल रावंड मारता, सो लोक हाफूच वचोन पोतून वचोंक लागले वासाक लागून। सो हांव गेलो आनी हांवें तांकां हिंगतालें मग हिंगा तुमी हो नाल्लान हो सिवरेज कित्याक सोडटाय? ते म्हाका सांगताय ना आमी आनी खंय सोडटले। अरे तुमकडे तर आतां तुमकां गव्हर्मेंटान कॉन्ट्रॅक्ट दिला आनी तुमी जबाबदारी घेयल्या सिवरेज काडपाची, ओके, खंय ब्लॉक जाल्या ती काडपाची तुमी जबाबदारी घेयल्या, तुमी ते व्हरोन खंय ओडपाची तुमची जबाबदारी न्हू, खंय सोडपाची। आतां हिंगा लोक इतलो पब्लिकाच्या मदें तुमी रोड ब्लॉक करून तुमी सिवरेज काडून हिंगा नाल्लांत सोडटाय, हे सारकें ना। म्हाका दिसता गव्हर्मेंटान हेंचेर एक्शन घेवपाक जाय। कित्याक घेवपाक जाय? आतां डेंगू स्टार्ट जातलो, आतां मलेरिया स्टार्ट जातली। सो फातोड्डाचे जे आमचे लोक आतां हिंगा सगळे रावताय ते हें उदक आतां घाणीचे सगळे गांवांनी वयतले सिवरेजाचे आनी हेजेर सगळी मलेरिया स्टार्ट जातली। मागीर हेजो आतां कोणाक तर मलेरिया जावन कितें सिरियस कंडिशन जालें हेजो जबाबदारी कोण? म्हणजे जाण एकल्या लोकांनी मागीर आपूणच सफर जावपाचें, पयशे घेवन हे कॉन्ट्रॅक्टरांनी वचपाचें गव्हर्मेंटा कडेन, हें कितें चलता? आवो जाओ गोवा तुम्हारा हे असले चलते हैं गोंयांत जायना न्हू। मागीर आतां आमी पुलिसूय आपयला, पुलीस तांचे ड्रायव्हराक सोदताय। म्हाका दिसता गव्हर्मेंटान हेजेर एक्शन घेवपाचें आनी जाता हेंचे बिलूय बीन दिवपाचें न्हू, कित्याक हे सिवरेज हे भाशेन हिंगा पब्लिकाच्या मदें सोडप ना। आनी आतां पावसाचो दीस उदक खूंय हाडून बिडोन तर उरलें आनी गांवांनी किमसां जालीं, लोक मरतलो मरे आमचो फातोड्डाचो। आतां हे जे कोण कामदार आहाय तेणी तेंगे पात्रांव आपयला, जो कॉन्ट्रॅक्ट घेयला तेणें, आनी तेणें सांगलां आमकां, तुमच्याय मुखार सांगलां, आमचे पुलिसूय आसले फातोड्डाचे तेंच्याय मुखार सांगलां आनी आमचे हिंगा जॉगिंग येता त्या लोकांचे मदें तेणें सांगलां की हिंगा आनीक तो सोडपा ना म्हूण, ही सिवरेजाचें उदक हिंगा आनी सोडना म्हूण सांगलां। सिवरेजा उदक म्हणटा पण तो मॅनहोलांत उदक म्हणटा, पावसा उदक मॅनहोलांत कितें आहा सिवरेज बांदिल्या सिवरेजा लागून, सो पावसा उदक केश कोन जावपाक शकता? सिवरेज न्हू टॉयलेटाची, सो तेका ऑलरेडी कनेक्शन आहा सिवरेजाचें। आतां इतलो लोक बोर्ड मारतालो वास येता म्हूण, पावसा उदका वास येना न्हू,
घाणी आहा तेका वास येता घाणीचो चेंबर हे आसा न्हू एक्झॅक्टली. सो सुरेच्या उदक सोड म्हूण हितून लोक डिस्टर्ब जालो न्हू हे. तेणे इश्योर केलें तुमकां. हय आतां तेणे कॉन्ट्रॅक्टरान सांगला आनी तो थिंगा सोडना म्हणून. गोवा 365 खातीर रमेश नाईक राऊत, समरिता खणगांवकार आणि ओमकार देशप्रभू.